सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. दुबळ्या विरोध तूं कोणासय पक्ष घेना. अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणें तो आयकता. अनाथाचे विणवणेसो तो तिरस्कार करिना. विधवीच्या विळापाची बेपर्वा करिना. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतालो. ताची मागणी कुपांशी पावताली. खालत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक थोपता. ते आपल्या शेवटाक पावसर विशेव घेवचे ना. महोन्नतान जाप दिसर आनी प्रमाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर ते वगे रावचे ना. आनी सर्वेस्पर गळाय करचो ना. देवाचे उतर हे. कष्टाथेल्यान वोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली. कष्टाथेल्यान वोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली. सर्वेस्पोराक हांव सदां दिन वाजतलो. ताची वाकणी स्तुती खळ नासता म्हज्या वोंटाचेर रासतेली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या अत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोस. कष्टाथेल्यान वोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली. सर्वेस्पोर खोट्या मनशांक पाठ करता. संवसारान तांचो उगडास आळवोन सोडता. नितिवंताचे बोबे सर्वेस्पोर खांदिता. आनी तांकां सर्व कश्टा अनवारांतले निवारता. कश्टाथेल्यान वोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली. खंती दुखीन बारवाथेल्यान सोमी लागींस आसा. बरवसो खांडलेल्यान हात दिवन तो उखलता. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पोर राखता. ताच्या गोपांक आस्रो सोदतल्यांक तो केदींकच शिक्षा लावचो ना. कष्टाथेल्यान वोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली. कष्टाथेल्यान वोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली. सांत पावलून तिमोतीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भोव मोगाच्या पुता, हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावलां. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यान म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो बावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितिवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरिल्लो आसा. हो मुकूट
nitiso munsubidar muntato sumi, te animania disa maca ditolo. Maca matrinei, tacha eniac atrigun asilia somestanki to ditolo. Maca pâile poti, tâncheg ubochelia velar, conusumuge păcșeg raulona. Săctani maca sanungalo. Ace cati, deu tanca guneaucar carina sau. Pun, somi muce băglen sraulo. Ani, tanes maca gătai dili. Decun, he sati chani, can dișe, muce marifat, suarta, sampuntaran părgăr sale. Așe, siva cha gasantlo, haum bachau salo. Săr vaitantlo, ani ki somi maca nivartolo, ani aplea, sârgicea razan, șabit von paitolo. Taka sasna cha sasna, maima zau. Amen. Deva ce utar he? Luca parmane, Jezu Krista ce șub varta. Apun niti von mun cintun, apna ce răspatiu naslelea, ani heranje beparva cartelea todeang, Jezun i opar sangli. Ek poti, दोग जन मागने करूंग मन वोईर देवाला गेले। तांचे मदलो एकलो फरीजेव, आने एकलो सुकागर। फरीजेव नीट उब रवन अपना इदल्याक अशे मागने करी लागलो। देवा, आव हेर मन्षा परें लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी नहीं। देखुन आव दुका अर्गां दिता। हाप्त्यान दोन पोटी आव उपास करता, आने सकले मुझे आदायदलो दांत एक वांटो फरीक करता। पुन तो सुकागार पोईस रावन, अपले दीश से सर्गाग उबारूं देर गेनास्ताना, फकत अपले हरते बड़ोन मनालो, देवा, मुझी पात क्याची काकुल्ट कर। हाँ तुमका संगता, हो मनिस देवाग मन वल्लो जाओन अपले घरा पाटेंगेलो। पुन तो अनेकलो, तका मन वल्लो ना, कित्याक अपना गस वर्तो करता, तका देव खालतो करतोलो, अनि अपना गस खालतो करता, तका देव वर्तो करतोलो मगाचा भावनो आणि बहिणीनो सीएस लुईस म्हणलो एक महान बरेणार असे बरेता हंकार मनुष्य कुळाचे वडले पातक जावन असा तो म्हणता हंकारावरवी सैतान सैतान झालो आणि तो मुखार सुन म्हणता हेस हंकार म्हणले हातेर सैतान मनुष्याचेर वापरता आणि तो म्हणता होस हंकार मनुष्याचा पातकाक कारण झाला एक बापा एक दोग पूत असले दोगाई पुतांक ताणे शिकपा खातीर एक गुरु सरशीन धाडले सुमार वर्षांचे शिकाप काबार झाल्या उपरांत हे दोगी पूत आपल्या बापाय सरशी घरा पाटी आयले आणि घरा आयल्या पुता लागी वो बापय एक सवाल करता पहिले आपल्या वडल्या पुता सरशी वेता आणि म्हणता पुता तू तुझ्या गुरु तावन कितें शिकलाय हो ओडलो पूत बापायक जाप दिता पप्पा हांव जे कितें शिकलां तें तुका सांगूंक म्हज्यान साध्य ना हांव जाणवाय म्हणल्यार त्या न्हंयच्या गुंडाय म्हणसर उपियेलां तशेंच म्हाका भोगता म्हजो तिसरो दोळो जाणवायेचो दोळो आतां उक्तो जाला म्हजें शिकाप म्हजी जाणवाय एकदम विस्तार आनी गुंडायेची जावन आसा पप्पा हांव तुका कितें सांगू हो बापय आपल्या वडल्या पुताची जाप आयकून सीधा आपल्या धाकट्या पुटा सरशी पुता सरशी वेता आणि ताका हातीन सवाल करता धाकटो पूत आपल्या बापायक जाप दिता पप्पा हे सत म्हज्या गुरून म्हाका मस्तू शिकयलां पूण जेतना जेतना हांव म्हज्या गुरूच्या पांया मुळांत बसून एक नवी संगत शिकतालो तेतना तेतना म्हाका भोगतालें की म्हाका म्हज्या गुरू तावन आनीक जायतें शिकोंक आसा आमी हे दोळ शिकल्ले कांयच न्हय आतां हांव जेतना पाटी पळयतां हांव हे शिकलां हांव तें शिकलां म्हणोंक म्हाका कश्ट मारतात कित्याक म्हाका आनीक जायतें शिकोंक आसा कंडी जावन मोगाशानो ह्या बापायक आपल्या दुसऱ्या पुताची जाप बरी लागली कित्याक त्या दुसऱ्या पुताची जाप कलतेपणान भरलेली पूण पयल्या पुताची जाप हांकरान भरलेली आणि आज सोमी आमकां येस लिसांव शिकयता तो आमकांय ह्या कलतेपणाच्या जिणयेक आपोवणें दिता
आमी मातेवाच्या वांचेलांत अध्याय 11 वळ 20 आनी 9 आमी अशें वाचता. स्वामी म्हणटा, म्हजे जू तुमच्या कांद्यार गया आनी म्हजे लागचें शिका, म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी खलत्या काळजाचो. स्वामी म्हणटा आमी तशें बरी खलती जायचें म्हणून तो आमकां आज आपोवण दिता. इतलेंच न्ही, पोयल सभेचो महान सांत सा आगोस्तीन म्हणटा, खालतेपण सर शेगुणाची बुन्याद जावन आसा. तशें तर ज्या मनशा थंय खालतेपण ना त्या मनशा थंय शेगूणच ना म्हणटा सा आगोस्तीन. आतां आमी आयच्या वांजेलाक या. थंयसर स्वामी आमच्या मुखार दोगां व्यक्तींक दवरतात त्या ओपारींत. एकलो जावन आसा फारीजेव आनी एकलो जावन आसा सुखाकार. तो फारीजेव पळया, हो फारीजेव आपणाकच सकटावर न्ही उंच म्हूण चिंता, आपलेच बरेपण तो देवा मुखार दवरता. इतलेंच न्ही, तो आपणाकच हेरां मुखार तुलन करता, हेरां कडेन तो कंपेर करता. तो कितें म्हणटा पळया, देवा हांव हेर मनशां बरी. तो आपणाकच हेरां कडेन तुलन करता आनी म्हणटा, हांव लुटकार न्ही, हांव अन्यायकार न्ही, हांव प्रद्वारी न्ही. आपणाचेच बरेपण, आपणाचेच वर्तेपण ते देवा मुखार दवरता. इतलेंच न्ही, आपणें मैजेन दिल्ली नियमां पाळल्यांत, पाळल्यांत मात्र न्ही ताच्या की चड हांवें केलां म्हणून आपलें ओटपण तो देवा मुखार दाखयता. तो म्हणटा हप्त्यांत 2 पावटी हांव उपास करता. बायबल जाणारी म्हणटात मैजेन वर्साक 1 पावटी उपास करूंक जुदेवांक सांगलें आनी हो फारीजेव म्हणटा हांव हप्त्यांत 2 पावटी उपास करतां. इतलेंच न्ही, सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 1/10 हांव फारीक करतां. अशें आपणाचेच ओटपण, आपणाचेच बरेपण तो देवा मुखार दवरून आसा आनी म्हाका दिसता तो एका रितीन देवाक सांगते आसा, देवा हांव तुका रिणी न्ही, मगर तूं म्हाका रुणी जावन आसा, कित्याक म्हजें बरेपण तितलें जावन आसा. आनी दुसरो व्यक्ती स्वामी आमच्या मुखार दवरता तो जावन आसा सुखागार. आनी ह्या सुखागाराचें मागणें पळया एकदम शॉर्ट. तो म्हणटा, देवा म्हजे पातक्याची काकुळट कर. हो आपलें बरेपण, आपलें वर्तेपण देवा मुखार दवरना, भगत फकत तो इतलें आपणायता आनी म्हणटा, सोमिया म्हज्या पातक्याचें काकुळट कर, हांव एक पातकी मनीस. आनी जेन्ना हो मनीस आपलें पातक वळखता तो देवाचें वर्तेपण, देवाचें बरेपण, देवाची काकुळटी तो आपणायता आनी म्हणटा, देवा म्हजे काकुळट कर. आनी हो खालतेपणाचो सुखागार स्वामी म्हणटा देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटें गेलो. तर मुगाच्यान स्वामी आशेता की आमी ह्यास खालतेपणान जियोंक जाय, ह्यास खालतेपणान आमी जियोंक जाय. एकलो बरयणार खालतेपण म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां अशें सांगता. तो म्हणटा खालतेपण म्हळ्यार सत. ह्युमिलिटी इज ट्रूथ. खालतेपण म्हळ्यार सत. कोणाचें सत? म्हजेच विशयांतलें. तर म्हज्या विशयांतलें सत कितें जावन आसा? हांव जावन आसा देवाचें रसना. देवान म्हाका ताच्याच बेसावांनी भरलां, ताच्याच देण्यांनी भरलां, जायत्या थाले ताणें ताणें म्हाका भरलां. इतलेंच न्ही, ह्या संवसारांत हांव जियेतना म्हजे थंय पातक हें आयलां, म्हजे थंय जायते विकनेस, जायते लिमिटेशन्स हे आयल्यात. हे सकड आपणावन हो बरयणार म्हणटा हांवें निट्ट उबें रावंक जाय, हांवें लांबू उबें रावंक जाय आनी म्हाकाच सोम्या बगलेन दवरूंक जाय. हेरां बगलेन दवरचें न्ही, हेरां कडेन हांवें म्हाकाच तुलन करचें न्ही. हो बरयणार म्हणटा हांवें निट्ट उबें रावन, लांबू उबें रावन म्हाकाच सोम्या बगलेन दवरूंक जाय आनी सोम्या कडेन म्हाकाच तुलन करूंक जाय. आनी जेन्ना हांव सोम्याच्या लांबाये कडेन म्हजी लांबाय तुलन करतां तेन्ना हांव जाणा जाता हांव कांयच न्ही, हांव फकत धूळ माती. आनी तेन्ना हांव बरयणार म्हणटा हांव एक कल्तो मनीस जावंक शकता. तर मोगाशानो आमी आमचेच सत जाणा जावया आनी आमकां सोम्या कडेन तुलन करया, हेरां कडेन तुलन करचें नाका. आमचें वर्तेपण, आमचें बरेपण पळोवचें नाका, बगर सोम्याचें बरेपण पळोवया, सोम्याचें वर्तेपण पळोवया. आनी सोम्यान आमकां वांजलान सांगले बरी आमी ल्हाना भुरग्या बरी जावया, आमच्या सर गरजांक आमी सोम्याचेर होंदोण जियेवया आनी खालती मनशां जावन आमचें जिवीत जियेवया. कंडी जावन सोम्यान सांगले बरी आपणाकच वर्त करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. आमकांय देव कंडी जावन वर्ती मनशांक करतलो. असलें बगे जिवीत जियोंक त्या सोम्यात आमी प्रेरण मागया. आमेन.